बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. देव आमचो आसरो आणि आमचे बळ, कष्टा कादाच्या वेळार आधार दिवंक सदांच तयार. आमचो स्वामी आमकां सदांच आधार दिवच्याक तयार आसा. बापू सक्रामेंतांत आमचे मदें तो हजर जाता. ताच्या आराधन आमी करया. गावन गीत जेजू मोगाळा आराधन तुका, जेजू दयाळा आराधन तुका, कृपे सागोरा आराधन तुका, येशू वंदरा आराधन तुका. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको ये 20 आणि 3, पान संको 31, पेज 31 ये 23. रूपार सोम्या तू लिपोन आसाय. तुजो दैवीक मोग तू आमकां दिवन आसाय. सदांच तुज्या कृपेन तू आमकां नेटोवन आसाय. तुजो पवित्र संगत आमकां दिवन तू चलोवन आसाय. तुका आमी अर्गां दिता हांव सोम्या. तुका आमी वखणटा हांव सोम्या. तुजें आराधन आमी करता हांव सोम्या. आमचे जिवीत तुका आमी भेटोवन दिता हांव सोम्या. रूपार तू लिपोन आसा. दैवी तुजो मोग वाटून आसा. उंड्या रूपार तू लिपोन आसा. दैवी तुजो मोग वाटून आसा. कृपेन तू आमकां नेटोवन आसा. तुजो दिवून आसा. कृपेन तू आमकां नेटोवन आसा. पोवी संगात तुजो दिवून आसा. जेजू मोगाळा आराधन तुका. जेजू तुझ आमचो आसरो, तुझ आमचे बळ. तुजे वयन आमकां कोणूच ना सोम्या दुसरो. आमचो बरो गवळी जावन आमकां तुज्या शेळयांक तुज्या हिनांत पाशवा सरोवर सरशीत व्हरता.
नितळ उदकान तूं आमकां चितान भगयताय केदेंच तूं आमकां संडिनाय केदेंच तूं आमकां सोडिनाय सोम्या ह्या सगळ्यांच्या वेळार तुज्या पवित्र सन्निधानांत येवन तुज्या त्या दैवीक मोगाचो अर्थ अनुभव सोडून तुवें आमकां आज फोव केलाय तुका अर्घां सोम्या तुका होगलाप सोम्या स्वादी जेजू तू आमचो आसरो तुजे बिना कोण आमकां दुसरो स्वादी जेजू तू आमचो आसरो तुजे बिना कोण आमकां दुसरो सोम्या जेजू तू गवळी बरो तू सामचे जिणेचो एक स्थान सोम्या जेजू तू गवळी बरो तू सामचे जिणेचो एक स्तार जेजू मोगाळा आराधन तुका जेजू दयाळा आराधन तुका कृपे सागरा आराधन तुका येसोड वंदरा आराधन तुका येसोड वंदरा आराधन तुका हालेलुया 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 स्तुति तुका सोम्या महिमा तुका सोम्या वखणी तुका सोम्या वंदन तुका सोम्या आराधन तुका सोम्या हालेलुया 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 मोगाच्या भावांनो भयणींनो ह्या हप्त्यांत आमी आमच्या जिवनांत आमकां विविध रितीन वायटाक वरच्या संगती विशयांत नियाळ करून आसा आदल्या सोमाराच्या दिसा आमी नियाळ केल्लो विशय जावन आसा आमच्या जिवितांत आसचें तें भें आनी त्या भेंयाचेर आमी कशें जैत वरात जाय म्हणून आमी समजल्या बुधवाराच्या दिसा आमी नियाळ केल्लो विशय जावन आसा आमकां येवचो तो राग आनी त्या रागांतावन आमी कशें सुटका जोडी जाय आनी आज मोगाच्या भाव भयणींनो आमी नियाळ करता आनी एक विशय जावन आसा आमकां जावचो तो अनुभव टेन्शनाचो विविध तरांचें टेन्शन मनशाक दोसता थोड्या जाणांक टेन्शन म्हणलो शब्द आयकनासतना टेन्शन जाता कित्याक आमच्या जिवितांत आमकां विविध रितीन टेन्शन जाता आनी त्या टेन्शनाचेर आमी कशें जैत व्हरचें ताका आमी कशें फूड करचें ह्या विशयांत थोडे संगती आज देवाच्या उतरांतल्यान आमी समजूंक प्रयत्न करया मोगाच्या भाव भयणींनो थोड्या तेंपात एक इंटरनॅशनल सर्वे जाल्ले त्या सर्वेंत संवसारांत
सड्ड मापान संतोषान आसो लोक कोणसो गी म्हणून हू आर द हॅपियेस्ट ऑर जॉलियेस्ट पीपल इन द वर्ल्ड आनी त्या सर्वेंत ते कळून आयले थोडे सभा संगती सांगिल्ले संतोषान म्हळ्यार अशें अशें आसूंक जाय म्हणून तातूंत फस्ट आयले जावन आसा माल्टा गांवचो लोक माल्टीज पीपल कित्याक म्हळ्यार तांच्या जिवितांत चड संतोशान ते जिवन आसात म्हणलो तांचो अनुभव आशिल्लो तसो अर्थ न्ही की आमी माल्टा वचून रावले जाल्यार आमी संतोशान आसतले हांव म्हणून मुखाचे भाव भयणीनो जिवितांत कितें मनशाक संतोश करता कितें मनशाक दूख हाडटा कितें ताच्या जिवितांत टेन्शना कारण जाता सबार संगती आसात पूण ज्या रितीन आमी आमच्या जिविताच्यो त्यो संगती तो संदर्भ तो परिस्थिती आमी स्वीकार करता ज्या रितीन आमच्या जिवितांत मुखले मेट आमी काडटा ताचेर आमच्या जिविताचो संतोष आटापून आसा या टेन्शन थंयसर आसा तर मुखाचे बाबून विविध कारणां खातीर टेन्शन मनशाक येता म्हूण आमकां वैद्यकीय शास्त्र सायकॉलॉजी आमकां शिकयता एक संगत आमी समजोवचें जाल्यार मनशाचो एक स्वभाव कितें गे म्हळ्यार कितें सिंपल संगती आसात ते कॉम्प्लिकेट करचे वी कॉम्प्लिकेट वॉट इज सिंपल इन्स्टेड ऑफ सिंप्लिफायींग वॉट सिम्स टू बी कॉम्प्लिकेटेड ल्हान संगती चिल्ला संगती तरी मोठी आमी इल्ले कॉम्प्लिकेट करूंक पळोवचें मोगाचें मनशाचो एक स्वभाव असल्या संदर्भार टेन्शन तसल्या व्यक्तीक सुलभायेन येता टेन्शन करूंक ते अवकाश ना जाल्यार एक अवकाश तो स्वता कॉम्प्लिकेट करून संगती टेन्शन हाडच्या खातीर थोडे पडी मोगाच्या भाव भयणीनो आमच्या मतीन विविध तरांचे नकारात्मक चिंता आमी भरिल्ल्या मुखांतरी आमच्या जिवितांत टेन्शन सुलभायेन येता संवसारांत आमी जाणा मोगाच्या भाव भयणीनो बरे विशयान चिंतूंक आमकां सबार संगती आसात मस्त बरेंपण आसा पूण आमची मोत सबार पोटी ते बरे विशयांत कितें आसा आमच्याच विशयान जावंक पुरो हेरा विशयान जावंक पुरो संवसारा विशयान जावंक पुरो कितलें कितलें बरें आसा ताचे तें आमची मोत आमी केंद्रीत करन त्याच्या विशयांत आमी गुणाय नियाळ करन थंयसर देवाची महिमा पळोवन ताका अर्घ होगलाप दिवन आमी जिवचे बदलाक कितेंय इल्लेशें सोडून जाल्लें आसा कितेंय नकारात्मक संगत आसा तेंच आमच्या मतीन परत्यान परत्यान आमी आठयता आमच्या माध्यमाक आमी पळोवंक जाल्यार मोगाचे न्हू एक 10 मिनटाचे न्यूज पळयल्यार तातूंत खंयची पण एक बरी खबर आमकां पळोवंक मेळटा गे आजकाल न्यूज म्हळ्यार कितें कोणाकी कोणें लगड काडलें कोणाकी अत्याचार केलो आनी कोणाचें कितें सकट वायट जालें हेंच मोगाच्या भाव भयणीनो माध्यम आमकां खबर म्हणून दितात संवसारांत बरी खबरच नांगी म्हणल्यार सवाल आमच्या मतींत येवंक पुरो मोगाच्या भाव भयणीनो असले कंटिन्युअस आमच्या मतीक आमी नेगेटीव चिंता फीड करून सकाळीं उठयल्या जावं सांजे म्हणसो राती म्हणसो करता आसतना विविध रितीन तसले संगती आमकां टेन्शनाक उडोव करतात तिसरें मोगाच्या भाव भयणीनो भायल्यान आसची ती समस्या आमकां विविध तरांचे टेन्शन हाडूंक साध्यता आसा जावंक पुरो थोडे आर्थीक अडचणी आसूंक पुरो या रीण काडून गेल्ले आसा ते फाटीं दिवंक जायनासतना मनीस थोडे फावटी अडचण जाता थोडे फावटी विविध तरांचे सलवणी येता खंयच्यान इन्वेस्टमेंट केले जावंक पुरो रिटर्न सोमा मेळनात या वेपारांत वैभटांत गेल्ले ते लॉस जावन वता या संबंधांत मोगाच्या भाव भयणी थोडे फावटी जावंक पुरो काजर जिवितांत या हेर संबंधांत थंयसर मनस्ताप जाता आनी थोडे फावटी केजी सकट कोर्टाक वतात असले सकट संदर्भार विविध तरेचे टेन्शन मनीस घेता आनी त्या वरवीं आपलें जिवीत ताचें तें घुस्फोट गोंदळाचें जाता चवथें कारण मोगाच्या भाव भयणीनो सायकॉलॉजिस्ट आमकां सांगतात कितें गे म्हळ्यार सराव जावन मनशाचे जिवितांत अनेक संगत आमकां पळोवंक मेळटा चडीत मापान मनीस एकच फाटले विशयान चिंता जाल्ली गणिता विशयान चिंता या मुखार कितें घडूंक आसा ताचे विशयान चिंता पूण आतां कितें जावन आसा आतां कितें घडोवन आसा आतां कशें आमी जिवेचें ह्या विशयांत ताणें चिंतचें भोवू नये आयदर लिव्स इन द पास्ट ऑर इन द फ्युचर एक सायकॉलॉजिस्ट म्हणटा 75% ऑफ आवर थॉट्स ऑर टेन्शन्स कन्सर्न प्रॉब्लेम्स ऑफ द पास्ट that do not exist anymore or problems of future that will never happen फाटीं जाल्ले थोडे संगती आतां ते प्रॉब्लेम ना एका काळार ते प्रॉब्लेम जावन आशिल्ले पूण आतां ते ना त्या विशयांत आमी चिंता परत्यान परत्यान
आनी जावंक पुरो कितें मुखार कितें घडोवंक आसा तें जावं चिंतचें घडोवंक घडटलें म्हणून, पूण घडचेच सास देता तूं मस्त उणी जाल्यारय तें घडोवंक पुरो म्हूण चिंता हांव आनी ह्या संगती विशयान. पूण आतांचो हो वेळ भोव मोलादीक तो वेळ ह्या रितीन आमी हॉकडावन करून घेता. मोगाच्या बाबडीनो असली थोडी कारणां आमच्या जिवितांत आमकां टेन्शनां कारण जाता जाल्यार ते आमी कशें फूड करीत जाय, कशें ह्या संगतीचेर आमी जैत वरां जाय. ह्या बापूय सक्रामच्या आराधना वेळार मोगाच्या बाबन आमी जेजूच्या जिणेचेर एक नदर घाली जाल्यार जेजू की ताच्या जिवितांत विविध तरांचे टेन्शनाचे संदर्भ आशिल्ले. पवित्र पुस्तक वांजेलांत आमकां स्पश्ट कळीत करता की जेजूक विविध रितीन टेन्शनाचो अवकाश थंयसर आशिल्लो. जावंक पुरो तो जेरुसलेमाच्या देवाळा विशयांत तो रडता. ती परिस्थिती कितें ताची जावंक पावतली म्हणजे चिंतून तो रडता. जेजू थंयसर गेत्सेमने मळ्यांत रक्ताचो घाम ताका आयिल्लो आनी त्या वेळार ताच्या शिसांक ताणें सांगिल्लें जागे रावा मागणें करा म्हणून, पूण ते फाटी येवन पळयत आसतना न्हिदोन पडिल्ले मोगाच्या भाव भयणीनो. आनी हें पळोवन जेजू विशेश तरेचें दूख भोगता की टेन्शन असो थंयसर अनुभव. जावंक पुरो मोगाच्या भाव भयणीनो जेजूक टेन्शन जालें केदाळा ताच्याच मोगाच्या मनशांनी ताका ताची मत फिरवाल्या म्हणून सांगलें. तो पिसो जाला म्हणून सांगलें. तो कितें करता ताकाच कळीत ना म्हणून अशें ताचेर एक तराचे सूख चिंताप ताका लोकां थावन ताच्याच मोगाच्या मनशां म्हणल्या वेळारय एक टेन्शनाचो तो विशय जावन आसा. मोगाच्या भाव भयणीनो फारिसेवांनी जेजूक जजीक सांगलें तो पुरा सकट बरीं कामां करता, भलायकी दिता, बेएल्जेबूल सैतानाचो मुखेली आसा ताच्या त्या पदवेन तो करता म्हणून ताचेर बदलाम घालो. कैफास आनी मोगाच्या भाव भयणीनो ताका एक देवनिंदा करता म्हणून ताचेर बदलाम घालो. सबार संदर्भार मोगाच्या भाव भयणीनो आमी पळयता जेजूक विशेश तराचे टेन्शनाचे अवकाश आशिल्ले. आमी चिंतूंक पुरो जेजू देवाचो पूत जाल्यार कित्याक असले सकट संदर्भ ताका आयले, कित्याक ताणें तें टेन्शन घेतलें त्या संदर्भार. मोगाच्या भाव भयणीनो काही कितें जाप जावन आसा की आमच्याय टेन्शनांत आमच्याय असल्या परिस्थितींत आमी ताचे लागीं वचून ताचे हांव ते सवकासाय जोडूंक शकता. पवित्र पुस्तक ही आमकां स्पश्ट सांगता ताच्या घाया वरवीं आमी गूण जाल्या म्हणटा पळयत पुस्तक मोगाच्या बन पेद्रूचें पयलें पत्र अवस्थ 2 आमी काडल्यार 20 आनी 4 वळींत वापुरपाचें उतर थंयसर आमकां एक बुजोवन दिवचें तसलें तें जावन आसा. थंयसर सांत पेद्रू सुरविल्ल्या पवित्र सभेक सारकी समजून दिवन सांगता आमी पातकाक मरोवन पवित्रपणाक जियोवचे खातीर कुर्सायल्ल्या आपल्या कुडीन ताणें आमची पातकां वोवयलीं, ताच्या घाया वरवीं आमी गूण जाल्या. मोगाच्या भाव भयणीनो सोम्या जेजून हें सकट सोंसलें. आमच्याच मनशाच्या गतीन तो मनशाच्या सैमा जियेत आसतना हो सकट ताचो अणभव जावन आशिल्लो. कित्याक आमकां तो अणभव जाता आसतना तो आमकां समजूंक शकता आनी ताचे थंय आमकां सुटका दिवंक शकता. ताच्या घाये वरवीं आमकां गूण जावची ती सकत तो आमकां दिवंक शकता. इतल्यान मात्र मोगाच्या भाव भयणीनो असल्या संदर्भार आमी पळयता समाजान सबार जण विशेष मेट घेतात. आयल्या वर्स आमी पळयलें आमच्या भोंवती कितली सुसायड जावन आसात. ल्हान ल्हान कारणां आसतात, तीं कारणां आशिल्लीं व्हड जाता, टेन्शन सोसूंक जायना आनी कुटुंबाच्या सान्यांक सयत लगड खान सुसायड करता तसले संगती मोगाच्या भाव भयणीनो आजकाल आमकां वाचूंक पळोवंक मेळटात. मनीस एक्स्ट्रीम स्टेपाक वता. पूण ह्या संदर्भार असलें टेन्शन जाल्ल्या वेळार सोम्या जेजू सरशी येवंक तुजें कितें टेन्शन आसा तें सोम्याक समर्पण दिवंक सबारपुटी तूं विसरता जाल्यार आज व्हर तो अवकाश जावन आसा. मोगाच्या बाबा भयणी सोम्या जेजू सरशी आमी आसा. ह्या बापूय सक्रामेंतांत तो आमचे मदें हजर आसा. ताचे हांव सबार लोक पयस गेलो ताचें शिकोवन आयकूंक ती समजनातल्या वेळार ताचें शिकोवन येतावन तांकां कितें बरेंपण मेळोना म्हणलें तांकां भोगल्या वेळार ते पयस गेलो. त्या जेजून शिसारले आपल्या शिसांक तुमी म्हाका सोडून वेतात गी. आनी पेद्रून सांगलें मोगाच्या भाव भयणीनो ती जाप कोणा लागीं वचो आमी सोम्या, आमी कोणा लागीं वचो. तुजे लागीं आसात उतरां सासणीक जिविताची.
वैमोगाच्या बाबडीनो आमचो जेजू आमकां सासणीक जिविताचें उतर दिता. सासणीक जिवीत आम्हा हर एकल्या पासून ताचें येवजण जावन आसा. तर कसलेंय आमच्या जिवितान टेन्शन आसा, कितें संगती आमकां दसून आसात, आमचें समाधान होगडावकारण जातात, ते ह्या वेळार आमच्या सौम्याक आमी समर्पण दिवया. सौम्याक आमी सांगया, ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಾ ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಾ ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ಕತ್ತಲೆಯ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಬೆಳಕಾಗಿರು, ಮರಣದ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಜೀವವಾಗಿರು ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ म्हणून आम्ही सौम्या कुलो मारिया. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको G14 पान संको 108 पेज 108 G14. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಾ ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 Alleluia, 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 alleluia. सौम्या म्हज्या जिवितांत सबार तरेचो खाळोक आसा, सबार तरेचें वायट म्हज्या जिवितांत आसा. सबार संगती म्हाका म्हजें समाधान होगडावकारण जातात. सौम्या ते म्हळाय म्हजे सरशी येता तो केदींच खाळोकान सरसोना, ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. सौम्या तुज्या उजवाडांत म्हाका चलय, तुज्या उजवाडांत म्हाका चलय सौम्या. ಕತ್ತಲೆಯ ಸಮಯದಿ ಬೆಳಕಾಗಿರು, ಮರಣದ ಸಮಯದಿ ಜೀವವಾಗಿರು. ಕತ್ತಲೆಯ ಸಮಯದಿ ಬೆಳಕಾಗಿರು, ಮರಣದ ಸಮಯದಿ ಜೀವವಾಗಿರು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಾ ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಾ ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ Alleluia, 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 alleluia. कितें सकट आमच्या जिवितांत दूख आसा, खंत आसा, बेजाराय आसा, कितें सकट आमकां वायटाक पातकाक ओडटा, आमकां अस्खद करता, आमच्या सौम्यातून आमकां पयस व्हरता. ते हर एक ह्या वेळी सौम्याक आमी वेठोवन दिवया. सौम्या, तूं म्हजी दुखां पुसून काड, तूं म्हजो हात धर, म्हाका चलय सौम्या. सौम्याक आमी ह्या वेळी उलो मारया. ಕಣ್ಣೀರಿನ ಸಮಯದಿ ತಾಯಿಯಾಗಿರು, ಸಾಲದ ಸಮಯದಿ ತಂದೆಯಾಗಿರು. ಕಣ್ಣೀರಿನ ಸಮಯದಿ ತಾಯಿಯಾಗಿರು, ಸಾಲದ ಸಮಯದಿ ತಂದೆಯಾಗಿರು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಾ ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಾ ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳ
ಬಾಳಲಾರೆನು ಹಾಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಾಲೆಲೂಯಾ. सुम्याच्या आश्रा काल आदरा काल सदांच आमी रवोंक सुम्याची कृपा मागता आसतना आमची सवते सावा आमच्यो गरजो काजदाचे अत्रे कितें आसा ते ह्या वेळी सुम्या मुखार आमी दवरया. आमच्या मदें जल्मा दिवस संभ्रमच्या सर आमच्या भाव भयणी पसत आज आमी अर्गां दिता ताचे पसत आज मागता हांव प्रत्येक जावन आज जल्मा दिवस संभ्रमतात जेनिफर डिसिल्वा हेनरी फेर्नांडीस उद्यावर प्रिन्स टेरेन्स फुटाडो तोक्कोटू 27 वर्षा जल्मा दिवस संभ्रमता क्लिरेन्स फ्रँक डिसोजा मोरोल अंधेरी आमच्या भाव भयणीक आमी आजच्या दिसाचे शुभाशय पठयता तांचे देवाचे विस्तार आशिर्वादां आज आमी मागता. सबारण आमकां हांगासर अर्गां दिवंक सांगला तांकां लागून सर कृपे देण्या पासत देवान केल्ल्या सर बरेपणा पासत अर्गां दितात. पवित्र त्रिंदादीक अर्गां दितात जेनेवियो डिसोजा पोवाय मुंबई सांत आंतोनीक अर्गां दिता बरोबराक पासत सिसिलिया कुटिनो चकला तशेंच सर बरेपण म्हणल्या पासत देवाक अर्गां पठयता. वैसी लॉरेन्स सल्डाना कुलशेकर हांचे सगळे आमकां समेन केल्या सर बरेपणा उडास करून ताका अर्गां पठोवया. अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. सबारांनी आमकां विविध तेसो पासत मागोवंक सांगलेलें आसा तांचो आमी ह्या वेळी उडास करया. प्रत्येक जावन आज आमी मागता रोहन अल्मेडा बऱ्या भलायके पासत दोळ्याची समस्या आसा ताची तो सुटका मेळच्या पासत मुंबयत हांव तो मागणी सर आसा. तशेंच बेंगलोर तावन चारिटा ताच्या स्पेशल इंटेन्शना पासत आज मागणी सर आसा. तशेंच उडपी तावन शारोन ताच्या तेसो पासत मागोवंक सांगला. तशेंच एवलिन डिसोजा मनीर मुद्रांगाडी अस्वस्थ जावन आसा आस्पत्रेंत आसा बऱ्या भलायके पासत ताच्या आमी आज प्रत्येक तरान मागया. सांगता जे कोण विशेष तिच्या टेन्शना वरवीं जिवितांत खंगास जाल्ले आसात निराश जाल्ले आसात बरवसो सोंडिल्ले आसात तांचे पासून आमी प्रत्येक जावन आज मागया तांचो उडास काडया. सोम्यात हांव तांकां करी बसोवन मेळोवन दी धैर्य मेळोवन दी जिवितांत सोम्याचें येवजन समजून मुखार वचूंक तांकां साथ जावन दी म्हणून आज आमी प्रत्येक जावन मागया. आयकमचें प्रार्थन येसोम्या आयकमचें प्रार्थन येसोम्या. आमच्या कुटुंबांत अंतरला सोय आमी आज उडास काडून तांचे बसत मागया. प्रत्येक जावन आज आमी मागता देवादीन बाप ए बी पिंटो उडुपी देवादीन डोनाल्ड मोरस बत्पे सर्गज्जेवाद आत्म्याचो तशेंच पुलगतीत आत्म्याचो उडास काडून मागणे जाता शांती नोरोन्ना आनी कुटुंब तर नरोन्ना कुटुंबांत अंतरल्याचो उडास काडटा शांती नोरोन्ना आनी कुटुंब. मागता आमी देवादीन बेनेडिक्टा आनी फ्रांसीस डिसोजा निर्मार्गा देवादीन जोसेफीन टेल्लीस कारकला देवादीन संतान फुटादो सागर कज्जे मदत्म्या पासत मागणे जाता स्टेल्ला डिसोजा बेंगलुरू. मागता आमी देवादीन लुईस आनी अगस्टीन गोम्स मुल्की 25 वर्सांचो उडास काडून आज मागता हांव देवादीन कास्पर फेर्नांडीस बेल्लुरू देवादीन जोसेफीन टेल्लीस कारकला देवादीन हेनरी डिसोजा कारकला अंतरल्या सर्वांचो कुटुंबांत उडास काडून आज मागणे जाता. जेम्स सिल्विया डिसोजा 70 आनी 1 वर्सां जल्मदिवस संदर्भार आज उडास करता हांव देवादीन फ्रांसीस मेनेझस शिरवा. मागता आमी देवादीन मौरीस डुल्सिन कोरिया मुंबई देवादीन ग्रेगरी सराफीन मेनेझीस शिरवा मेनेझीस कुटुंबांत तशेंच कोरिया कुटुंबांत अंतरल्याचो उडास काडून मागणे जाता. विन्नी मेनेझीस आनी कुटुंब शिरवा. मागता आमी देवादीन ए जे रॉड्रिगस किन्निगोळी
कुटुंबांतल्या उडास कडून मागणे साता लाविना बोंदेल तावनू मग तो आम्ही देवादीन लुईस हेनरी जोसेफ अंबरनाथ सर्गज्य मदतमासो पुलगंदत्मास उडास कट्टा आणि मागणे साता जोसेफ सल्डान आणि कुटुंब फरमाई अंतरल्या सरकुटुंबाच्या संदेश उडास कट्टा मोनिका लोबो बेंगलुरू मग तो आम्ही देवादीन पौल मोनिस देवादीन हिलरी आणि आयरीन मेंडोन्सा बोंदेल देवादीन जॉन डिसोजा किरेम म्हणजे सगळे आमच्या कुटुंबांतल्या सर आमच्या मोगाचे सो उडास कडून सस्नस विषय तांकां आमी मागया सस्नस विषय दी तांकां ही सोम्या निरंतर प्रकाश संजय फंकुंदी समाधानांत विषय घेऊन दीत आमीन सरल्या समेश भवार्थ्यांच्या आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानान विषय घेऊन दीत आमीन समयाचे आशीर्वाद कलतेपणी आमी स्वीकार करूया गीत नंबर ये 61 504 पेज नंबर 44 तुझे भेदी भोवती आम्ही आयल्या बापा संतोषाच्या उमाळ्या भक्तीन उर्बेन कांत्या जान मोना भेटो करगा बलिदान इसवो वैसो तुवें सामका दिलो हरसूंक तुजी महत्कार्या उबारणी का सर्गान दिन सोडवणे तुझ्या मितमेर नासलेल्या मोगा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देव बापा सोमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे असो तुमचे सोवे असो मोगाच्या भवन भनिनो आज पवित्र सभा बघेवन तू आल्बर्ट वर्तो धर्माध्यक्ष आणि धर्मशास्त्री अचे परब संभ्रमताचे स्मरण करता बघेवन तू अल्बर्टान सांगचे आसले विज्ञान आणि भावार्थामध्ये तक्राराची गरज ना सबारपोटी आम्ही चिंचे आसा की विज्ञान आणि भावार्थ सांगाता वसना म्हणून पूण बघेवन तू अल्बर्ट एक विद्वान जावन आसलो सकड सेक्युलर सायन्सा विशयांती ताका वरती जन्माय आसली आणि दैवीक संगती विशांती वरती समजुनी ताणें जोडुल्ली आणि तारीकून तो म्हणटा विज्ञान आणि भावार्थामध्ये तक्राराची गरज ना ताका सार्वत्रिक दोतोर म्हणून पवित्र सभा आपयता हो एक उरतो संत 13व्या शतमानांत भावार्थ थीर घट सांबाळच्या खातीर वावुरलेलो जावन आसा आज हाचें स्मरण आमी करता आसतना आयचे पयले वचप आमकां दोन संगती आमच्या दोळ्या आमकां दवरता एक जशें आमकां सोम्यान शिकयल्लें आसा त्या मोगाच्या वाटेन आमी चलोवंक तेंसत उलो दिता मात्र न्ही सूख शिकोवन कितें दिवचें आसा ताच्या विरोध आमी झुजोवंक आमकां प्रेरण दिता भावार्थांत पयस आसले सबार संगती सूख शिकोवन सबारपटी आमकां मेळटात असल्या संदर्भात आमी सत्राय घेवची गरज आसा त्या सूख शिकोवन विरोध आमी झुजोवन स्वता आमी वळखून घेवन आमच्या जिवितान फुडें सरोवंक आज आमकां प्रेरण मेळटा तर मोगाच्या बाबडीनो आज प्रत्येक जावन सभेची कृपा आमी जोडून घेवया आमच्या जिवितांत कितें सत आसा तें वळखून घेवंक आनी त्या सतांतय सुटकेचें जिवीत जोडून सोम्याक महिमा दिवंक ह्या पवित्र बलिदानान सोम्याचो आदार आमी मागया हें बलिदान देवाक मनवच्या रितीन भेटोवच्याक पदकां आमची वळखून आतां बोक्साने आमी मागया
संगता आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आधारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या पासोद बगेव सदां सांवकार मुरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हणजे आमच्या सरस्प्रा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता सर पदवेधार देव आमची खाकूत करूं आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो आमेन सोमिया काकूत सोमिया काकूत क्रिस्ता काकूत क्रिस्ता काकूत सोमिया काकूत सोमिया काकूत प्रार्थुया देवा तूं जनवायसो सागोर आनी ससनीक उजवाड भगवंत आल्बर्टान तुझ्या धर्माध्यक्षान आपल्या काळाचे मनशाचे सैमीक जनवाय आनी बाबार्थाच्या सतामध्ये आसा तो संबंध केलो आनी तांचो आमच्या गिन्यानाक आनी जिविताक फळ काडूंक वाट शिकयली तुवें आमकां दिल्ल्या ह्या वर्त्या शास्त्राची शिकोवण धरून आमच्या काळाच्या सैमीक शास्त्र विज्ञाना वरवीं चड आनी चड संपूर्णयेन तुका वळखूंक आनी तुजो मोग करूंक आमी फावो आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना सांजू आमच्या दुसऱ्या पत्रांतलें वाचप विंचून काडलेले मानेस्तिणी तुज्या भुरग्यां मदलीं थोडी बापान आमकां फरमायिल्ल्या परी सताचे वाटेन चलतात तें पळोवन म्हाका जाल्लो संतोश इतलो आनी तितलो न्हय आनी आतां मानेस्तिणी तुजे लागीं हांव करता ती विनंती ही आमी समेस्तांनी एकामेकाचो मोग करीत जाय वो कांय एक नवो उपादेश न्हय बगार सुरवेळ तावनूच आमकां दिल्लो उपादेश तो मोग करचो म्हळ्यार देवाचे उपादेश पाळचे तुमी एकामेकाचो मोग करीत जाय म्हणून तुमी सुरवेळ तावनूच आयकाल्लो उपादेश वचचो जेजू क्रिस्त मनीस जावन आयलो म्हूण वळखूंक इन्कार करतले सबार टक्की मनीस संवसारांत शिंपण गेल्यात असल्यांकच टक्की आनी क्रिस्ता विरोधी म्हणटात तुमी काडटात ती मिनत निर्फळ जायनासतना कामाचो प्रतिफळ जोडीशें तुमी सत्रायेर आसा जाय जो कोण क्रिस्ताच्या शिकवणेसरी रावनासतना ताची गड उतर्ण वेता ताचे थंय देव जियेना पूण क्रिस्ताच्या शिकवणेक विश्वासी रावतल्या थंय बाप आनी पोत जियेता देवाचें उतर देवाचे व्हड उपकार श्लोक सर्वेस्पराचे नियमशास्त्र पाळतात ती करींच बागी सर्वेस्पराचे नियमशास्त्र पाळतात ती करींच बागी कथावीन जिणयेन सर्वेस्पराचे धर्मशास्त्र पाळतात ती बागी ताची नियमां विश्वासान पाळून सगळ्या काळजान ताका सोदतात ती सुभागी श्लोक सर्वेस्पराचे नियमशास्त्र पाळतात ती करींच बागी सगळ्या म्हज्या काळजान तुकाच जावन सोदीत आसा तुज्या उपादेशांतावन पयस सोरूंक म्हाका सोडिनाका तुजेर पाताक करिना जावंक तुजें उतर म्हज्या काळजांत हांवें रोमोवन दवरलां श्लोक सर्वेस्पराचे नियमशास्त्र
पाळतात ती करीन सहभागी तुझ्या साकराक दया दाखयत तेदवान जिवंत आसून तुझे उतारां पाळटलो म्हजे दोळे उगड तेदवान तुझ्या धर्मशास्त्राची अद्भुतां हांव नियाळटलो श्लोक सर्वेस्पराचे नियमशास्त्र पाळतात ती करीन सहभागी उद्गार Alleluia, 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 Alleluia. दृढ रवा आणि तुमच्यो तकल्यो उबारून धरा कित्याक तुमचे सडवण लागीं पावल्या Alleluia, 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 Alleluia. Serpăridade vati și bătăman, făut bri părgăceac, mă de gali să mă de wond, tu nirmolcăr. सर्वे स्पोर तुमचे सोवे असो तुमचे सोवे असो सालुका परमाने जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या जेजू आपल्या आशिसांक म्हणालो जशे नोएच्या काळार घडले तशे मनशा पोद येवच्या काळारी घडतले नोए तारवांत वेसो दीस पर्यान लोक खाऊन पियोन आसलो लग्न करून घेतालो आनी दितालो आनी पुर्तुगाल आयलो आनी सगळीं नासली तशेंच घडले लोताच्या काळार लोक खाऊन पियोन व्यापार करून शेतां लावन आनी घरां बांदूनच आसलो पूण लोत सोदोमातावन बायसन गेल्ल्या दिसाच मळबार उजास आनी गंधाक असो पावस वतलो आनी सगळीं नासली तेच परी घडतले मनशा पोद प्रत्यक्ष जातलो त्या दिसा घराच्या पाक्यार आसा तो घरा भितर आसलेले आपले बदीक काडूंक म्हणून सकला देवाना जाव तशें शेतांत आसा तोय आपल्या घरा पाटी वसना जाव लोताच्या स्त्रियेक कितें घडलें तें उडास करा जो कोण आपलो जीव वाचोवंक सोदता तो आपलो जीव होगडायतलो आनी जो कोण तो होगडायता तो शबीत उरयतलो हांव तुमकां सांगता ते राती एकच हांतुळणार दोग न्हिदोन आसतले पूण दोगां मदले एकल्याक व्हरतले आनी एकल्याक सोडटले दोगी स्त्रियो सांगाता गोव दोळ नासतल्यो पूण एकलेक व्हरतले आनी एकलेक सोडटले खंय सोमया म्हणून शिसांनी ताका विचारलें जेजून तांकां म्हळें जंय मोडें पडलां थंय गीद जमो जातलें देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता शिबरच्या उतरा वरवीं बुकसुपात आमची वाट फवारता क्रिस्तताई म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो मार्टिन लुथर किंग ज्युनियर नोबेल प्राइज ताणें आपणायल्या वेळार ताणें सांगली ती उतरां अशीं आसात We have learned to fly in air like birds and swim in the sea like fish. But we have not learned the simple act of living together as brothers and sisters. मनीस आज सुकण्या बरी मळबार उबोंक सकला मसले बरी दर्यांत तो भितर सरोंक उपयोंक तो शिकला पूण मनशापणी भाव भयणी बरी एकामेकांतें जियोंक मनीस आनीकय शिकोवना म्हणून ताणें सांगली ती उतरां जावन आसात मोगाच्या भाव भयणीनो ह्या उतराचो आज आमी उडास करता कित्याक म्हळ्यार जेजू आमकां स्वस्थ सांगता संवसाराच्या अंत काळा विशांत देवाचें राज तुमच्या मदेंच आसा म्हणून ताणें सांगलें आनी मुंद वचून थंयसर आज तो आमकां सांगता खंय तें आसा केदाळा तें येतलें म्हळ्यार सवालाक जाप दिवन जेजून सांगलें उतरां खंय गीद पडल्यात खंयसर मोडें आसा थंयसर गीद पडटलें म्हणून थोडी खुणां मोगाच्या भाव भयणीनो आमच्या भोंवती सदांच आमकां पळोवंक मेळटात देवाच्या राजाची ती खुणां जावन आसात पूण सबारपुटी आमी ते पळोवंक तयार आसना एक भुरग्याक सरी करयत मोगाचें न्हू देवाचें राज भुरगें
वाडावळ जावनूच आसता. भुरग्याची संपूर्ण वाडावळ जाल्ली आसना, पूण भुरग्यां ते वाडावळ जावनूच आसा. ती वाडावळ कशी जावन आसा आमकां दिसना, पूण भुरगें वाडोनूच आसा. देवाच्या राजा विशयान ती देवाच्या राजाची वाडावळ जावनूच आसता. आमकां ती सारक्या रितीन दिसना जावंक पुरो, पूण देव ताचें काम, देवाचो तो हात ताच्या वावरांत खंडीत जावनूच आसा. आनी केदां वेळा आमी तें सारक्या रितीन पळोवंक शकता. भावार्थाच्या दिश्टीन तवळ मातृमोगाच्या भावनीनो देवाच्या राजांत आमी भितर सरता. हादेखून सोम्यान आमकां सांगलें उतर एक सत्राय रुपार ती जावन आसा, एक वॉर्निंग रुपार दिता. असलच घडये, असलच वेळार, असले संदर्भार तें आमी सांगूंक जायना. अवचित कळनातल्या वेळार, सांगनातल्या वेळार ते तुका येतालें म्हणटा. तादेखून किर्तनकाराची ती उतरां आमी आज उडास करूंक जाय. किर्तन 9:12 वळींत बापूरबाईची उतरां सांगलेलीं आसात. किर्तनकार म्हणटा, आमचे दीस मेजूंक आमकां शिकय, तेन्ना आमच्याच काळजाक मेळटली जानवाय. आमचे दीस मेजूंक आमकां शिकय, तेन्ना आमच्या काळजाक मेळटली जानवाय. मुगाचे भाव भयणीनो, आमचे दीस कितले म्हणून ह्या संवसारांत आमकां कळीत नात, कोणाकच कळीत ना. पूण कितले दीस ते आसात देवान नमयारले, ते देवाच्या राजा खातीर जेदो आमी जियेता तवळच आमच्या जिविताची संपूर्णता आसा, सार्थकता आसा. आनी हेच आज आमकां देवाचें उतर सांगता. पयल्या वचपांत आमी आयकलें, मोगाचें तें जिवीत त्या वाटेन तुमी सला सूख शिकोवन कितें दिल्लें आसा थंय तुमी पयस करा. त्याच संगतीक तुमी लब्ध नाकात, भुला नाकात. पगार सोम्या थंय ती रवा, जो कोण जेजूच्या त्या उतरां थंय थीर रावता, घट रावता, ताचे थंय बाप जियेता. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, आज ह्या पवित्र बलिदाना वेळार सोम्यान आमकां दिल्ली ती शिकोवन, सोम्याचे ते उतर आमी स्विकार करून ताचे थंय सदांच आमी थीर रावच्या खातीर आमकां जाय आसली कृपा आनी आधार आमी मागून घेवया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. तुवें दिल्ल्या देण्यानी सोम्या हरसिता, विंचना रंगळ पुत्रांनी तुका वंदिता. संतोष भरीत काळजांनी काने खांदिता, उल्हास भरीत गितांनी ओपून ती दिता. गे सोमिया मोगान तुगे, आमी दिवची काणी तुगे. आशीर्वाद गंधयेन तुगे, तिचे सवय आमकांच तुगे. म्हज्या बाबानो भयणीनो, आज आमी भेटोवनशें बलिदान ह्या बुंड्या बायना सोवे, आमच्या सर त्या सवानी आमच्या गरजा सोवे, आमच्या जिणेच्या समर्पणा सोवे सर पदवेदादे बापाक मानतात असलें जावन दी म्हणून आतां मागया. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकरी महिमेक आमच्या नक्क्या पयसुबाच्या जावा सवेस्पर म्हणून घे. देवा आमच्या सर्गींच्या बापा, बगेवंत आल्बर्टाच्या परबे दिसा कुशेन आमी तुका हो यज्ञ समर्पिताव. ताची शिकोवन घेवन एका थाळ्यान आमी तुका वाखडताव आनी आमकांच आनी आमचें सर्व तुका समर्पण दिताव. हे आमचें समर्पण तूं स्विकार कर तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो, आमची काळजां उबारुया. आमी ती सरस्वती उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक आमी दिन वाचुया. वैश्य आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व कळे आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. भगवंत आल्बर्ट वर्तो तुज्या भक्ताच्या मनाक आज ही परब संभ्रमूंक तुज्या पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्यवन जिवीत आमकां धेर दिता. ताची शिकोवन आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान तूं आमकां सांबाळताय. देखून देवदूता आनी समेस्त भक्ता संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. दरबाराचो सर्वेस्पर तूं, सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवा. उसर्गी तुका जग,
तुकाचे सर्वेस्पोराचे नावी येता ताकाचे उसगीन तुकाचे उसगीन तुकाचे. बापा, संवसाराच्या सुरवेर तावन आमी तुजे बरी पबीत जावच्याक आमच्या बऱ्याक पडटा तें सदांच तूं करीत आयलाय. तुज्या पुता जेजू सवे आमी तुजी भुरगीं तर हांगासर एकवटलेल्या तुज्या पुता दुवांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी आमच्या देण्याचेर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाड. ताच्या पदवेन जावं ती आमकां तुजे क्लास पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आमी सांडलेली आसतना तुजेशी परतून येवंक आमकां बोळ नातलें तेन्ना भोव व्हडा मोगान तुवें आमचो मोग केलोय. तुज्या पुता जेजून एकलोच पातक नातलो जावन आपणाक सापचे अधीन केलो. खुर्सार मरोंक तो तयार जालो. आपल्या हात सर्गा आनी संवसारा मदें विस्तारच्या आदीं एक शाश्वत करार स्थापूंक वेच्या वेळार आपल्या शिसां बराबर पास्क संभ्रमूंक तो जेवणाक बसलो. जेवणार आसतना ताणें आपल्या हातांनी उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातास सगळी रसना आपणा सवे बापाच्या वेंगेन परतून हाडूंक आपूण खुर्सा रगत व्हरूंक वेता म्हूण जाणा जावन ताणें दाखा वायनान भरलेली काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. आपल्या शिसांक ती दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्यानी सस्नीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचे बसोत आनी सोमेस्त मनशा बसोत तें वारवतलें. हे म्हज्या उडासा करात. Pavartaso gut pergetuya Somya Jesu ami hovundu kata Ani hekal sintle pietav Title pautitu vaibhavane usar Ami tuje maran pergeta जेजू आमचे पास्कानी सरणात असली शांती देखून तसो उडास करून ताचे मरण आनी पुनर्जीवनपण आमी संभ्रमताव आनी ताच्या येण्याच्या बागी दिसाक आमी आशेवन रावताव. देखून विश्वासी आनी खरा देवा मनशांक तुजी स्थगत नव्या जोडून घेतल्या तीच बली आमी आतां तुका समर्पिताव. कनवळ्या बापा, जांकां तुवें जेजू क्रिस्ताच्या ह्या बलिदानांत वांटो दिलाय तांचेर तुजी दयाळ नदर घाल आनी पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन एकच भेद आनी वेगळो आसा नतलेले एकच कुडीन तांकां एकठांय. फ्रांसीस आमच्या भगिवन बापा, पिटर पावल आमच्या गोळी बापा कडेन मनाच्या आनी काळजाच्या एकवटांत तूं आमकां सांबाळ. काकुलदारा बापा, आमच्या मेल्ल्या भावा भयणींक तुज्या गोपान घे. एक दीस तांचे बराबर आनी ओंकार मोरये संगाती बगेवन झुजे दिसो पोती आनी सर धर्मदुता संगाती बगेवन कशें तुज्या भगवंता मदें सर्गा तुज्या मुखार आसतल्या म्हणून आमकां बरवसो आसा. हो वेळ पावासर तुज्या राजाची वाट बराबर तयार करूंक आमकां तुजो आधार दी. तेन्ना कुसडेपणांतली सुटलेली नवी रचना जावन ससनाक जिवंत आसलेल्या जेजू बराबर तुका आमी खरेपणी दिन वासूंक पावतल्या. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपदवेधार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. देवाच्या राजा खातीर आमी सगळीं जियोंक आशेताव. तर सम्यान शिकयल्या मागण्या मुखांतर सर्गींच्या बापा स्वादार मागया.
आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जाव, तुझे राज समखा येव, तुझी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारान जाव. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिताव. तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडूं दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली सर विघ्नांतल्यान वरांतली कितें आमकां तुज्या राजांतान पयस व्हरता त्या सक्तेंतली संदर्भांतली आमकां तूं निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय बरी भलायकी आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान नत्रेकतेलाक आमकां तुज्या उदार काकुलतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आखातांतली वाटय. कित्याक जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धनदुतांक तुवें मुळय आनी ह्या संगसर जमलेल्या आमकां तूं सांगताय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय सोम्या, पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या भावार्थाचेर आनी तुज्या मोगान सदांच स्थिर रावोंक आमकां शत्रेगाचे दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे आमी सोमेस्तांक शांती समाधान दिन एकवटां सांबाळ. जो जियेताय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मोगा सो एकवट असो गुर्त जावन सोम्याची शांती एकामेकाक आमी पटोवया. क्रिस्त शांती तुमकां. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती. कूड अंडगत मिसक करता आमचे ते सत्य आनी कास्तारी नसाव, पण आमच्या आत्म्या कुडीक मतीक भलायकीन वकासाव. पळय आमचो सोमी जेजू क्रिस्त आमचे पासोद खुर्सार मरोन आमकां जिवीत दिल्लो. इस्त देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळयेत एकवटां रावचे आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण जेवतानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू. आमेन. काळजांत आशा स्वादी जेजू तुका हांव वंदिता. भक्तीपणी तुका जेजू हरसून अर्गां दिता. प्रार्थुया. देवा आमच्या सर्गींच्या बापा, जेजू आमचो जिवो उंडो ताचे वरवीं तूं आमकां पोसताय. तोच आमचो गुरू, ताचे शीस आमकां करून तो शिकयता तें सगळें सत आमच्या जिणयेन मानून घेवंक आनी प्रितीमगाच्या कर्णांनी तें पाळूंक आमकां कृपा दी म्हूण भगवंत आल्बर्टाच्या परबे दिसा आमी तुजे लागीं विश्वासान मागता. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सरपोद वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू. आमेन. वचून येयात क्रिस्तच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. तुका सोम्या हांव अर्गां दिता. तुजी विचित कथ्यांनी आळता. तुजो दैवीक मोग प्रगट करता. तुका सदां सरसून आवडटा. अर्गां तुका कुरपे सागोरा. प्रणाम तुका ये जीवदातारा. रस्तार तूं रस्ता हांव. तुझे नाव पवी जावं गांवान गांव. रस्ता तूं रस्ता हांव. तुझे नाव पवी जावं गांवान गांव. तुका सोम्या हांव वर्गा